सुरुवातीक गायन घेऊया. A18 पेज नंबर 9. मिसाची बेट बेटुक्यात निकेता गीत म्हणून ताका येवकार दिवया. कालवारी बेट ओरपून प्रवेश करता एक मोनात मिसात वांटो घेवया. Calvary bet novian tono sorta Cristacia morna uglas coroia Undo soro e beten bodota Crismendio cemas roguci बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. जाचे तान सगळें बरें येतल्या देवाची कृपा ताची शांती तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. बाबा बिनानो, आमच्या घरांतान हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता. आनी जशें सुरवातीचें गीत गायलां आमी, मिसाची भेट सुरू जाता. क्रिस मेंढऱ्याचें मांस रगत शेवया. घोडी आयज आमकां हे परिस्थितीन क्रिस्ताची कूड रगत घेवंक जायना. हे वेळार आमचो भावार्थ जागोवया. सायबा, तुज्या पुताचे कुडी रगतान आमकां उत्मीकपणान वाडय. आयज इगोर्ज कोत्ता दोबाजीक परब जेजूच्या कुडी रगताची व्हडली परब. संवसारांतलो बायसोचो आसलो, बापासूर शिव्याचो आसलो, आमकां एकसुरी साणूक ना. पूण उंड्या आनी सोऱ्या वरवीं आमी जेजूक अणभवू. तर हे पवित्र मिसाचे भेटेन सायबा, तुजो अणभव आमकां दी. तुजी ओळख हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमच्या घरांत रावून वाडय म्हूण एक एकलो ओगेपणान तुजे पासत, तुज्या कुटुंबा पासत आनी सगल्या उडचण्या पासत जेजूक प्रार्थना कर. जेजूची कुडी रगतान आमच्या जिवितान आमी वाडली. ताका आमी जायते पावटी शेवलो. पूण आयज आधुनीक परिस्थितीक लागून घोडये खाशा जेजू म्हाका मेळ्ळो ना. पूण आमच्या जिवितान घोडये देवाक मानवो ना. खरी क्रिस्तांव कशीं जिवंक आमी चुकल्या. जेजू घेतलोलो हें पुर्यान आमी ओळखूंक विसरल्या. असल्या आनी सगल्या पातकांचें जें आमी केल्यान तांचें दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणानो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची सगल्यांची काकूट करूं. देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklutuku, sumia kaklutuku, Krista.
जेजूचे कुडी रक्तान आमी वाडली, ताणें आमकां पोसली. हे पिडेन आयज पर्यंत ताणें आमकां राखली, सांबाळली आनी सगल्यांक आमकां दिल्ल्या बरेपणा पासत ताची वाखाणणी करून सगलीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर परवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सुम्या देवा, देवाचे शिडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे पवित्र मिसाचे बेटेन आंतोनियो गाब्रियल मानुएल कुलासो हे आमच्या बाबाक सुरगीचे राज हे मिसाचे बेटे वरी फावो कर म्हूण ताच्या पासत मागतना आमची घरचीं जावं ह्या दिसांनी सोंपून गेल्यान तांकांय जेजून आपल्या सांगाता ससनाच्या विसवान भितर काड म्हूण मागतना गवळीक वरोस आमी ह्या म्हयन्यान सुरू करता. आमचेशी राव. हो विशय मनान दवरून हो जेजू एमिसाचे बेटे वरवीं आमच्या सगळ्यांशी रावूं ताचीच कृपा मागतना जेजूच्या पवित्र काळजाच्या नोवेनान तशेंच भाग्यवंत आंतोनीच्या त्रेजेनांत आमी आसा. सगळ्यांची मजत मागून जेजू आमचेशी रावूं आमकांय एक एकल्याक कृपा मागुया. सोमया जेजू क्रिस्ता, आमच्या सोडवणदारा, तुज्या कोश्टांच्या पुताच्या कोश्टांच्या मरणाच्या उगडासाक अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरला. तुज्या मासा रोगताच्या योजनाच्या जेवणाची तान भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडबणीचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक ओदीक भरूं. हें तुज्याच नांवान मागता जेजू, जो बापा सोबी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजेस आयलो आनी ताणें पोरचेक कळीत केल्ल्यो सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगल्यो आज्ञा आनी हुकूम पोरचेन एकाच ताळ्यान म्हणलें. सर्वेस्परान फॉर्मायलां तितलेंय आमी पळयतल्यो. मोजेसान सगल्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायेलाच्या 12 कुळाच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयांशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें तोड्यार तारून इस्रायलितांक सर्वेस्पराच्या मानाक होम आनी बोलयांचे शांतीचे यत्न करूंक लायले. अर्दें रगत मोजेसान तोस्तांत घालें आनी उरलोलें अर्दें वेदीचेर रोखयलें. ताणें कराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरचेक आयकुचे खातीर तें वाचलें आनी ताणें म्हणलें, सर्वेस्परान फॉर्मायलां तें सगळें आमी पळयतल्यो, ताचें आमी आयकतल्यो. उपरांत मोजेसान रगत घेतलें आनी पोरचेचेर ताचो शिवोर मारून म्हणलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कराराचें हें रगत. हो करार सगल्यो ह्यो आज्ञा आटापता.
देवाचें उतरें देवाचे उपकार जबाब सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतले सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराचे नाव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतले सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो जबाब सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतले सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा तुजो चाकर हांव तुजे चाकरीचो पूत तुज्यो सांकळी तुवें तोडून उडयल्याय जबाब सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतले सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो जबाब सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतले हेब्रेवाक बरयलेले चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो ह्यो ज्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूंचो महायात्नीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक वाडल्या आनी ओदीक संपूर्ण तोंबून तो भितर सरलो हो तोंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय म्हणजे हें रचनेचो न्हय बोकड्याचें वो पाडकुल्यांचें रगत घेवन न्हय पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें बोकड्याचें आनी पाडकुल्यांचें रगत आनी आसलोले पाडयेंचो गोबोर बसवतल्यांचेर शिडावन तांकां 3 कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र करतात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें ओदीक गुणवंत जावचें ना ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळ बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयल्लो म्हणटोच आमी जिव्या देवाची पुजा करूं तें रगत आमचें अंतस्करण मोडनादीक कुटुंबांतलें कितलें ओदीक शुद्ध करचें ना ह्याच पासत तो नव्या कराराचो मुदेस्त आदल्या कराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवन जेजू मेलो देवान आपयलोल्यांक बासायलोले सासणीक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कराराचो मुदेस्त जावन आयलो देवाचें उतरें देवाचे उपकार उद्गार Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. जेजू म्हणटा हांव स्वर्गांतावन देंवलोलो जिवो उंडो जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. सर्वेस्परो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मार्ग प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या
फूग नासलेल्या उंड्याचे पुरबे सुमयात पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हटलें, तुज्या पास्काचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांक धाडून ताणें तांकां म्हटलें, शारान वचात आनी थंय उदकाचो कळसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनयाक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्काचें जेवण करूंक म्हज्या जेवणाचो वसरो खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां आनी ताका सांगात. आनी तो तुमकां नेटयलोलो वसरो दाखयतलो. थंय आमकां पास्क तयार करात. शीस भायर सरून वच जाल्यार ताणें सांगलेलें तशें तांकां मेळ्ळें. पास्क तयार केलें. तांचें जेवण चलतालें आसतना जेजून उंडो घेतलो. बापाक दिनवासून तो म्हणलो. ताणें म्हटलें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन बापाक दिनवासून ताणें तांकां पियेवंक दिलें आनी म्हटलें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत, सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यान हांव नवो सोरो पियेसर ह्या फुडें दाकाच्या फळ्याचें हांव आनीक पिवचो ना. गीत म्हटल्या उपरांत जेजू जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक भायर सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये म्हाकाणी तुका क्रिस्त. मोगच्या बाबा बिनेनो, देव मंदिरां घोडे खाली आसत, पूण आमचीं घरां देव मंदिरां जाल्यान हें मात विसरचें न्हय. घोडे मिसाची भेट आमी देव मंदिरान पळयनात, खाशा आमकां पळोवंक मेळना जाय. पूण हांव म्हणटलो अशें, जेन्ना आमचीं घरचीं परदेसान आसान दुसऱ्या गांवांत आसान तीं आमकां पळोवंक मेळनात, तांकां घोडे आमकां वचूंक मेळूंक जायना. पूण आमकां हे तेंपार एक संदी आसा. आमचे लागीं आसतलो मोबायल फोन, ताचेर व्हिडियो कॉलिंग आसा. आनी व्हिडियो कॉलिंग आसता तेन्ना बाबडेनो, कितलोय पयस तो मनीस आसूं, कितलोय लागीं पुऱ्यान आसूं, आमी तांचे लागीं पळयता, उलयता, पूण आमकां ती मेळनात. दिश्टी पडटात पूण खाशा अणभवूंक मेळनात. पूण आमी तांचे लागीं उलयतोच, भासाभास करतोच खुशाल जाता. आनी हांव म्हणटलो, ही मिसाची भेट अशीच. घोडे आमच्यांनी आमच्या खाशा देव मंदिरान वचूंक जायना. ह्या टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान जो आमच्या मोबायलांतल्यान बाबडेनो आमच्या घरान एके भाशेन जेजूक आमी पळयता, अणभवता आनी ताचो एके भाशेन सांगात घेता. व्हिडियो कॉलाचेर मनीस पळोवंक सारको हात लावंक मेळना, पूण आमी खुशाल जाता. बाबडेनो, असल्या मनान हे मिसाचे भेटेन आमच्या घरान वांटो घेवया. आयची जेजूच्या पवित्र कुडी रोगताची दोबाजीक परब. संवसारांत आपूण आसलो, संवसारांतलो भायर सत्तलो हें जाणा जावन आमी एकसुरी पडलेली जेजूक नाकास. आनी हाकाच लागून ही आयची व्हडली परब म्हणजे आपलीच कूड आनी आपलेंच रगत तो आमकां दिता. बाबडेनो, आयज घोडे आमच्यांनी ती जेजूची कूड घेवंक जायना. आनी हें म्हणटाना एक ल्हानशी घोडणी ती आमच्या मनान बरी रिगतली.
थोड्या वर्सां फावटी जेन्ना इराक कुवेट हांचे मदें घेर चलतालें झूज चलतालें आनी जायतो लोक थंयसर कश्टवतालो कोण आपल्या घरा येवंक सोदतालो मेळोंक नासलें घरचीं एकामेकांक मेळों नासलीं तेन्ना एके आवयचीं उतरां सांगता हांव तुमकां. हे आवयचे भुरगे पडदेसान आसले आनी जेन्ना आवयच्या भुरग्या पडदेसान आसले तिचो हुस्को आसलो हे म्हजे भुरगे कितें करतात गाय केन्ना घरा पावतले गाय हांव तांकां केन्ना पळोवंक पावतलीं ती आमकां केन्ना पळोवंक पावतलें घर केन्ना भरतलें. आनी आवयचीं उतरां बाबडून तिणें सांगलेलीं अशीं तिकूय तशें करताली. दिसपट्टी इगोर्जेन मिसाक वेताली. इगोर्जेन मिसाक वचून जेजूक ती आपल्या काळजान घेताली आनी तिचें मागणें खंय अशें आसलें जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयला न्हू आतां उडून म्हज्या पुताच्या काळजान बस. ते खंय आसात कितें आसात कांय खबर ना म्हाका पूण उडून तूं तांच्या काळजान बस तांकां शांती दी. बाबडेनो जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताची परब म्हणटा ती ते वस्तोरेक ती आवयक आपल्या पुताचो हुस्को जाल्लो पूण आपल्या काळजान ती जेजू घेताली पूण आपल्या काळजान घेतलेलो जेजू तांच्या काळजान ओडून वच म्हणगे ती सत मानताली ओ उंड्याच्या रुपान आसा तो जेजू म्हज्या भुरग्यांक गोठाय दितलो सांबाळटलो राखतलो आनी तिच्या असल्या भावार्थाक लागून बाबडेनो भुरगे साल्वार जाले भुरगेय घरान पावले. आपणे आपल्या काळजान जेजू घेतलो पूण बाबार्थान जेजू तिणें आपल्या पुताच्या काळजान घातलो. बाबडीन असलो बाबार्थ ह्या आवय परी आसा काय आमकां. आयज हे पिडेक लागून आमच्या घरांत आमी आसा बाबडेनो आयज जेजूक सांगुया जेजू हांव देव मंदिरांत येवंक पावना जेजू. आतां मिस कुमन्यावांत मदेंच आमी ओतमीक मागणें करता हे ओतमीक मागणें तुका आनी म्हाका एके भाशेन बाबार्थ दाखयता जेजू म्हज्यान तुका उंड्याच्या रुपान घेवंक जायना पूण आमी आयज ते वस्तुरेचे मागणें म्हणया म्हज्या काळजान जेजू ओडून यो. एक मिसाचे भेटेन बाबडेनो पाद्री उंडो उबारता आनी म्हणटा ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटेली शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी आनी आमचो सगळ्यांचो जबाब कितें. सोमया तुवें म्हज्या काळजांत येवंक म्हाका फावना पूण एकूच उतर उलय आनी म्हाका भलायकी मेळटली. ही उतरां कोणाची शोधपतीची. शोधपतीचो चाकोर बरो नासलो तो न्हय चेडो चेडू न्हय चाकोर बरो नासलो आनी चाकरा पासो तो शोधपती आपल्या मनशांक जेजू सरशीं धाडटा आनी म्हणटा जेजूक सांगात म्हज्या चाकराक बरो करूंक यो म्हूण सांगात. ताची उतर आयकता जेजू येता पूण हो शोधपती घरांत भायर रावन कितें म्हणटा जेजू येनाका एकूच उतर उलय जेजू एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. बाबडेनो ते वस्तुरे भाशेन जेजू म्हज्या काळजांत यो पूण म्हज्या भुरग्यांच्या काळजान उडून वच. भुरगे बरे जाले. शोधपतीन म्हटलेलीं उतरां जेजू येनाका म्हज्या घरान हांव पुरतो न्हय पूण ताच्या ह्या भावार्थाक लागून ताचो चाकोर बरो जाल्लो. बावडेनो इती जेजूच्या कुडी रक्ताची दोबाची एक परब. तूं तुज्या घरान आसूं खंयसरूय आसूं बाबार्थान मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आयज सांग जेजू म्हज्या काळजांत म्हज्यान तुका घेवंक जायना पूण ह्या देवाच्या उतरांतल्यान म्हाका गोठाय दी बोळ दी. हे पिडेक लागून आयज आमी कश्टवता जेजू उडून यो आमच्या काळजान. ह्या वर्साचो गवळीक विशय जुनाच्या म्हयन्यांतान आमी हे गवळीक वरोस सुरू करता आनी कांय बरो गवळी बापान विशय काडला. आमचे शीं राव इमावस वाटेन वेताले शीस भियेल्ले आतां आमचें कितें जातलें गाय आमी कशें जियोवचें गाय.
पूण हे जेन्ना एक लांब वाट चलून वेताले जेजू आपुणूच वेता तांचे मदें उबो रावता आनी तांचे बरोबर चलता आनी उंडो मोडटना ते जेजूक वळखता आनी जेन्ना उंडो मोडटना जेजूक वळखता तेन्ना ते म्हणटा जेजू आमचे शिराव वचो नाका आयचे मिसाचे बेटेन बाबडेनो उंडो यात्रेक मोडटना आमी सांगूया जेजू आयज आमच्या घरांत राव जेजू आयज म्हज्या काळजांत राव आमचे शी राव जेजू असल्या मनान बाबडेनो हे मिसाची भेट भावार्थान सोत मानुया तुजें घर देवाचें मंदीर सायबा आयजूच न्हय म्हज्या टिव्हींतल्यान जेजू म्हज्या घरांत रावता म्हज्या मोबायल फोनांतल्यान जेजू आमचेशी रावता हो तो गवळीक विशय आमचेशी राव जेजूच्या काळजाची पुर्वेची नव्यानांत आमी आसा जेजूक सांगुया जेजू आमी भियेल्या संवसार भियेला पिड्यान कश्टवता थोड्यांक सिर्वीस ना जावन आसात हे ते तरेन जायते आमी कश्टवता सांगुया जेजू आमचेशी राव आमच्या काळजांत तूं राव जेजू आमच्या घरांत तूं राव जेजू बागयोंत आंतोनीची त्रेसेनांत आमी वांटो घेता बाबडून हे बागयोंत आंतोनीच्या जिवितान बाळोक जेजू सदांच आसलो तो ताच्या हातार खेळटालो कित्याक जेजू आनी ताचे मदें मोगाचो संबंद आसलो आयज तेच बागयोंत आंतोनीक सांगुया बागयोंत आंतोन तुज्या हातान खेळटल्या जेजू भाशेन आमचेशी जेजू खेळय आमचेशी तूं राव पुरो बाबडेनो असल्या बाबडतान जर तरी मिसाची भेटेन वांटो घेतलो तुज्या घरान आयज जेजू आसतलो तुज्या जिवितान जेजू आसतलो आनी आयची परब आमकां इतलेंच उगडास करता आमचे शीतू राव सायबा आमच्या घरांत राव आमच्या पिड्येंत राव आमच्या कुस्तां वेळार राव खुशालकायेन राव सगळ्या वेळार सुवातेर आमकां राव जेजू तुज्या काळजान आमकां वेंगोय तुज्या काळजान आमकां सुवात दी ह्या जेजूच्या काळजाक आमी मान दितना बाबडेनो ही पवित्र मिसाची भेट जशी ती वस्तुरिकाय बरी म्हणटाली म्हज्या काळजांत हे जेजू आनी म्हज्या भुरग्यांच्या काळजांत ओडून वच आयज आमी हेंच लागणें मागणें करुया जेजू आमी घरांत आसा तुजे मिसाचे भेटेन वांटो घेता उंड्याच्या रुपान म्हज्यान तुका घेवंक जायना न्हू कांय नजो उडून यो सायबा उत्मीकपणान यो त्या सोदपुतीचो बाबाड सांगया सायबा तुवें म्हज्या घरांत येवंक फावना म्हणजे काळजांत येवंक जायना रे जेजू हे परिस्थितीक लागून म्हाका तुज्या घरांत घेवंक जायना मेळ्ळो ना जेजू ही पिडा बेगीन पयस कर म्हूण मागुया बेगीनूच तुज्या मंदिरांत येवन हे पिडेंतली मेकळी करून तुजो अणुभव घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागुया आनी गुंवळीक 20 वर्साचो विशय मनान दवरून आमची शितुराव संवसार सोंपा पर्यंत हांव सदांच तुमच्या सांगाता आसतलो ही जेजूची उतरां मनान दवरुया आनी पवित्र मिसाची भेटेन वांटो घेतना जेजूची कूड आनी रगत ही ताची दोबाची म्हणगे व्हडली परब स्वर्गांतल्यान जेजू तुजे पुर्जेचेर नदर लाय पिड्येंतली आमकां निवार सगळ्या वायटांतली सांबाळ आनी जे घडयेक पर्यंत आमी जेजूक देव मंदिरान मेळूंक पावतेली ती घडी येव मेरेन ती आवयची उतरां आमच्या काळजान सदांच उडून यो भावार्थान बरवशान मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक देवाची कृपा आमकां मागुया सगळीं उबी रावया आमच्या घराच्या मंदिरांतान देवाचेर आमचो बाबार तीर करून आमचेशी सदांच राव म्हूण सगळीं बरोबर म्हणया सत म्हणटान देवा सोर पदवीदार बाबा स्वर्गार आनी प्रिथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीस सांबाळलो आंकवार मारिताय सलमलो पोस पिलाता खाल ताणे गोश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर परवेदार देव बापाच्या उसव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन बाबार्थान बरवशान
जेजूच्या कुडी रोगतान आमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं मागणी बापाक सांगुया. आमच्या गवळीक फुडाऱ्यांनी पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान श्रुती बोल आनी कुरपा घेवन आपलें जिवीत जिवंक आनी आपल्या हातांत आसलोले पोचेक मिसाचे भेटेची ग्रेस्काय सुबामपणी वांटूंक मिसाचे भेटेचो मोग तांच्या काळजांनी वाडोवंक वावरुल्ल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमचे विचून काडलोले आमदार मंत्री नगरपालिकेचे अधिकारी आनी दर एक गांवांत वावुरपी सरपंच आनी पंच हांणी आपणाक दिल्लो वावर फिक्रेन करूंक आनी पोरचेच्या बरेपणा खातीर आसलोल्यो सवलती सगल्यांक मेळोवंक तांकां जबाबदारेचे कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमी मिसात वांटो घेतली सगलीं मिसाक वेळार येवन चितान देवाचें उतर आयकून जिवितांत तें पाळूंक आनी जेजूक शेवूंक आमचे भितर जेजू आकारून येवंक तांचो फोळ कसो आमचे जिविताचें संपूर्णपण पोरचेच्या बळेपणा खातीर करूंक आमी शिकल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जायतीं आमचीं भावां भयणां पिडेक वो जाणटे पिरायेक लागून जायते कोश्ट सोंसतात. याज्ञिकांनी तांचे सवें खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी तांकां क्रिस्त प्रसाद वो कोमन्यो वेळार दिवंक तांकां जेजूची गोठाय तांच्या कोश्टां आडकोड्यांनी मेळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं मागण्याचो जेलो तुज्या मुखार घातला. तुज्या पुताचे कुडी रोगताचे पवित्र भेटेन वांटो घेतना हो जेजू उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान आमचेशी सदांच रावूं आमकां कुरपेन वर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीचे वेळार गायन घेतल्या C26 पेज नंबर 39. निर्मळ बेटुंड्या सूर्याची सोम्याची सुती गुडलुली ताचे कोर्नापले मासरो गो बाबा भयणानो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं.
जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताच्यो आज्ञा पाळून हो एकवटाचो शांतीची खुणा गोवा उंडो दाखासरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जाय त्या कोण्याचो एक उंडो जाय त्या दाखांचो एकूच सोरो करून घेता, तशें जेजूची कूड रगत घेतल्या आमा समेस्तांक शांतीन मोगान सोपून एकवट जाय सोकोर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा, सोर पुरवेदारा ससनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. संवसार सोरोपर्यंत सोडवणीचो फोड आमकां मेळच्या जेजून आमकां आपल्या कश्टां मरणाचो उगडास घडून दवरलो. आपल्या धर्मदुतां बरोबर निमाण्या जेवणार बसलो तेन्ना कोत नासल्या मेंढऱ्यान आपणाचीच भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली वाखाणणीची बोली. हे व्हडट्या संस्कारांक तुजे पोरजेक तूं पवित्र करताय. आमकां तूं तुजे पोरजेक पोसताय. हे तरेन एकेच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशा कुळाक बाबडतान तूं उजवाड येताय. देखून तुजे कुरपेची गोडसाण चाकूं एकाच प्रिती मोगान तूं आमकां एकठांयताय. दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोलाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाप्पा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर. पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी उंडो घेतलो. दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो. जेजून म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेया आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणे खोराचे रगत पातकाचे बक्षण मेलच्याक तुमचे पासत सोमेस्त मनशां पासत वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगटुया. सोमया जेजू आमी उंडो खातां आनी एकाल्सितले पियेतां. तितलेय फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टां. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता. ताचे बरोबर तुजे वेगेन आमकां घे. तूं आमचो मोग कोत्ताय देखून हे जेवणाक वांटो घेवंक तुवें आमकां आपयल्यान. तुज्या पुताची कूड रगत दितना पवित्र आत्म्याच्या संतोशान काळजां आमची बोर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाब, फिलीप नेरी आमचो गोवडी, सगळ्या दर मुणयाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. आमची मेल्ली बाबा भयणां आंतोन गाब्रियल आमच्या बाबाक तुज्या सुखान घे. कोश्टान दुखींक सांपडलेल्यांची दया कर. देसान देसाच्या सगळ्या बाबा भयणांक तांणी तुका वळखूंक शांतीन जेवंक करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळें बरें तें तूं वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याची एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंदोन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमीन. बावडेनो जेजूची कूड रगत गुडे आमकां खाशा आमच्या सैमान घेवंक मेळो ना. बाबार्थान वांटो घेतना सायबा आमकां तुजे कृपेन भर आमच्या काळजान उडून यो म्हूण जेजून शिकल मागणी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताडणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर वायटांतली सर्वेस्परा किरीत पुणिने पिडेंतली आमकां निवार. दया करून जिवितान घरान किरीत पुणीन आख्ख्या संवसारान सवस्काय दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान वतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल, कशे परमणे शांती दी, एकवटान सांबाळ. जी येताय राजवट चलयताय ससनेच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. काळजाची शांती वाडयता. आमच्या काळजान उडून येवन बाबार्थान आमकां बोदतलो जेजू, ताका घेतली सगलीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबार्थान आमी जेजूचेर नदर लावया आनी उत्मीक मागण्यांत वांटो घेवया. ओत्मीक कुमन्यावाचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तूं एकवटायता. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. सुरगींचे वोण जेजू दिता, आपली गोड मास समोर पिता. देव मेंढरो आपूण जाता, आमा मनशांक खावूंक
प्रार्थूया. बापा, सासणीक तुज्या देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां सगल्यांक आपयताय. तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी जो आमच्या घरांत एकठांय करून उतरां वट्ट्या सुखाची सुपोळ कुणा जेजूचो अमोली कूड रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान हे जेवणान घेतलेल्या वांटोळ्या वरवीं बासायलेल्या आनंदाक आमकां पावय. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. आयची मिसाची मांडावळ केल्ल्या फ्रेंड्स फॉर सेंट जोझफ वाज ताच्या वांगड्यांक देव बरें करूं आनी देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. भावडेनो, येता तो शुक्रार जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब. ही मिसाची भेट सकाळच्या 8 वरांचेर तुमच्या यूट्यूबार तुमकां पळोवंक मेळटली. जेजूच्या काळजान आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं हे परबेन आमी वांटो घेवया. गवळीक बरो सुरू जाला. ते जेजू आमचेशी आसूं, आमचेशी रावूं. केरीतपणीन ह्या दिसांनी पिडयेक लागून आमी कश्टवता. एकामेका पासत मागुया, एकामेकाच्या गरजेक पावुया. पावसाचो काळ लागीं पावला. नितळकाय जाता तितली सांबाळूंक वावरुया. कित्याक नितळकाय वरवीं जायत्यो पिडा पुर्यान आमच्यांनी पयस करूं येता. असल्या मनान केरीतपणीन ह्या पावसाच्या काळान नितळकाय सांबाळूंक वावरुया आनी गवळीक वर्साचो विशय मनान दवरून आमचे शीं राव. हो जेजू आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं आज जोडुया. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आनी आसूं. सर पदवीदार देव बाप, पुत्र, पवित्र आत्मो देवान तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आनी सगळ्या पिडेवंतांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमच्या काळजान उत्मेकपणान आसलेलो जेजू आमचेशी आसा. असल्या बाबार्थान जेवंक वचून यात. ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन घेतल्या F12 पेज नंबर 91. देव मंदिरांतली आतां खुशाल काळजा देव शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. एकठांय जेन्ना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो एका स्थाळ्यान आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो. देव मंदिरांतली आतां कुशल काळजा देव शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया.